नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. संसदेचें शियाळी अधिवेशन हे फावट खूब म्हत्वाचें थारलें. 4 डिसेंबराक सुरू जाल्लें हें अधिवेशन काल अनिश्चित काळा खातीर स्थगीत जालें. 18 दीस सुरू आशिल्ल्या ह्या शियाळी अधिवेशनात भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023, भारतीय न्याय संहिता 2023, भारतीय साक्ष अधिनियम 2023 सयत हेर म्हत्वाची बिलां पारीत जालीं. संसदेच्या शियाळी अधिवेशनाविशीं सविस्तर म्हायती दितना संसदीय कामकाज मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी हें सत्र ऐतिहासीक बदलांचें आशिल्लें अशी प्रतिक्रिया उक्तायली. ये सेशन शुरू हुआ था 4 दिसंबर से एंड कंक्लूडेड yesterday on 21 December. So this session provided 14 sittings spread over 18 days. 12 bills were introduced in Lok Sabha, 12 बिल इंट्रोड्यूस किए थे, 18 बिल लोकसभा में पारित हुआ, 17 बिल राज्यसभा में पारित हुआ, दोनों मिला के 19 बिल्स दोनों सदन मिला के पारित हुआ है. भारत के जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम था उसमें बदलाव लाके भारतीयता के आधार पर भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और भारतीय साक्ष्य बिल 2023 ये करते हुए भारत के ऐतिहासिक आधार पर, सांस्कृतिक आधार पर ये क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के लिए वो भी अपनाए हैं. दिस इज ए हिस्टोरिकल बिल. तामिळनाडूत आयिल्ल्या महाभयंकर हुंवारा उपरांत केंद्र आनी राज्य सरकार नेटान मजत कार्याक लागल्यात. ह्या पुरांत एकूण 31 लोकांक मरण आयलें. तामिळनाडूंत सुरू आशिल्ल्या बचाव कामाविशीं म्हायती दिवपाक अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी आज नवी दिल्लींत एक पत्रकार परिशद आपयल्ली. ह्या वेळार उलयतना राष्ट्रीय बचाव पथकान अजून मेरेन 42,290 लोकांक सुरक्षीत जाग्यार हालयल्यात. तशेंच राष्ट्रीय बचाव पथकाचे 10 पंगड बचाव कामांत आस्पावीत आसात अशें मंत्री सीतारमण हांणी सांगलें. छत्तीसगड मंत्रिमंडळाच्या विस्ताराची कार्यावळ आज रायपूर हांगा जाली. ह्या वेळार छत्तीसगडाचे राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन हांणी 9 आमदारांक मंत्रीपदाची आनी गोपनीयतेचो सोपूत दिलो. हातूंतले 5 आमदार पयलेच फावट मंत्रीपद सांबाळटले. हे आदी डिसेंबर 13 तारखेक मुखेलमंत्री विष्णू देवसाय हांच्या सयत अरुण साव आनी विजय शर्मा हांणी उपमुखेलमंत्री पदांचो सोपूत घेतिल्लो. आज जाल्ल्या कार्यावळींत ब्रजमोहन अग्रवाल, रामविचार नेताम, दयालदास बघेल, केदार कश्यप, लखनलाल देवांगण, श्याम बिहारी जयस्वाल, ओपी चौधरी, लक्ष्मी राजवाडे आनी टंकराम वर्मा ह्या आमदारांचो आस्पाव जाता. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणाखाला मंत्रिमंडळाची ब्रेस्तारा बसका जाली. ह्या बसकेन घेतिल्ल्या निर्णयांची म्हायती दितना गोंय सरकाराचे अ आनी ब श्रेणींतल्या राजपत्रित अधिकाऱ्यांक आतां कोंकणीचें गिन्यान सक्तीचें आसतलें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. कोंकणीचें ज्ञान नासल्यार अ आनी ब श्रेणींत राजपत्रित अधिकारी पदा खातीर व्यक्ती पात्र थारची ना. हातूंतल्यान भलायकी खात्याचे सल्लागार आनी वेवसायीक महाविद्यालयातील शिक्षक वर्गांक मात सवलत मेळटली. The knowledge of Konkani is essential qualification for Group A and B post except for the post of the professional college and the post of the consultant in the Directorate of the Health Services. कोंकणी परत एकदा नॉलेज ही कंपल्सरी केल्या आमी. फक्त हेल्थ सर्विसेसांतले कन्सल्टंट हांकां ना आनी प्रोफेशनल कॉलेजींतले पोस्ट ऑफ इन प्रोफेशनल कॉलेज फक्त हे 2 जर सोडले बाकी सगळी कडेन कंपल्सरी केल्ली आसा. दीनदयाळ भलायकी सेवा येवजणेंत बदल करपा सयत बिम्याची रक्कम वाडोवपाचो प्रस्ताव आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळ बसके उपरांत म्हायती दिली. दीनदयाळ भलायकी सेवा येवजण कार्ड धारकांक आतां आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट म्हळ्यार आभा कार्ड करप बंधनकारक आसा. DDSSY कार्ड आभा कार्डा कडेन जोडटले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी मंत्रिमंडळ बसके उपरांत दिली. आभा कार्ड सगळ्या जाणांनी घेतल्या कारणान तांकां कंपल्सरी जो आभा नंबर मेळपाक जाय तो DDSSY कार्डाक तो आभा नंबर मेळटलो आनी इन लॉंग रन वी आर टाय अप विथ दॅट आभा कार्ड. आमचे DDSSY कार्ड इन फ्युचर म्हणजे ऑल इंडिया लेवलाचेर खंयसरूय गेल्ल्या कारणान जे रिकॉर्ड्स जाय आसता पळय मेंटेन
ते रिकॉर्ड्स तांकां ताजेर मेळटा. म्हणजे आपले सगळे पॅरामिटर्स, हेल्थ पॅरामिटर्स आभा कार्डाचेर रिकॉर्ड जाता प्रत्येक फावटी. आनी इन फ्युचर म्हणजे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या केंद्र सरकारान जे आभा कार्ड काडलां तातूंतल्यान डिजिटलायझेशन इन हेल्थ सिस्टम ही खूब मोठ्या प्रमाणात तांचें आयुष्मान कार्ड जें आसा ताचे बरोबर आभा कार्डाचेर रिकॉर्ड मेंटेनिंग कार्ड आसा. हे सगळे कडेन तेजी सुरवात जाल्या. म्हणजे आमच्या कडेन कितें जाल्लें, आमचे कडेन आमचे DDSSY कार्ड असल्या कारणान बरेच जाण आभा कार्ड करूंक वचनाशिल्ले. आभा कार्डांनी कित्याक ते म्हणटाले, म्हणजे आमकां DDSSY कार्डूच आसा न्ही म्हणटाले. बट आमच्या DDSSY कार्डाचेर रिकॉर्ड मेंटेनन्स जायनासलो, हिस्ट्री रिकॉर्ड मेंटेनन्स जायनासलें. ते आतां आभा कार्ड आमी रिकॉर्ड केल्ल्या कारणान तो नंबर घेतल्या कारणान आमचे हिस्ट्री शीट्स जी जायी आसता पळय न्ही ती तेजेर रिकॉर्ड जातली. म्हणजे इन फ्युचर गोंयांत आसत किंवा खंयच्या हॉस्पिटला कडेन गेल्या उपरांत तुमी कार्ड दिलें काय ताची हिस्ट्री मेळप ही सिस्टम सुरवात जातली. इंडिया एनर्जी वीक 2024च्या दुसऱ्या आवृत्तीचें आयोजन 6 ते 9 फेब्रुवारी 2024 IPSHEM ONGC ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट दक्षिण गोंय वाठारांत जातलें. फेडरेशन ऑफ इंडियन पेट्रोलियम इंडस्ट्री आनी पेट्रोलियम आनी नॅचरल गॅस मंत्रालय भारत सरकार हांच्या फुडारपणा खाला आयोजीत जावपी ह्या इंडिया एनर्जी वीक कार्यावळीक सुमार 100 देशांतल्या वेगवेगळ्या उद्योजकांचो, प्रदर्शकांचो, वक्त्यांचो आनी प्रतिनिधींचो आस्पाव आसतलो अशी माहिती पत्र सूचना कार्यालयाचे महासंचालक राजीव जैन हांणी पत्रकारां खातीर आयोजीत कर्टन रेजर खबरां परिशदेंत माहिती दिली. To announce that the event will be held here, and last year event was in Bangalore, which is a huge success. We have global companies, oil companies who will be participating in the IW 2024, and as I mentioned earlier, this conference is basically about conversations and dialogues between oil companies and globally and from those in India to have conversations and bridging the B2B meetings to ensure greater cooperation and collaboration. Ultimately, India as a global powerhouse, we are all growing, and for our aim towards a Viksit Bharat by 2047, this is an important milestone. We are all very excited about it, and it is also to seek active support of local Goans to come be a part of it. Our website is open, anybody can come and register. भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्यांनी राज्यसभा अध्यक्ष जगदीप धनखड हांची मिमिक्री केल्ल्या खातीर खर टिका करीत काँग्रेसीचे फुडारी राहुल गांधी हांची प्रतिमा लासोवन निंदा केली. भारतीय जनता पक्षाच्या उत्तर गोंय जिल्लो कार्यालया मुखार भाजपा कार्यकर्त्यांनी एकठांय येवन काँग्रेसी आड घोशणाबाजी केली. म्हापशेच्यो नगराध्यक्ष प्रिया मिशाळ हांणी काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हांच्या फुडारपणा खाला काँग्रेसीन केल्ल्या ह्या कृत्याचो निशेध केलो आनी तांच्या प्रतिमेक उजो पेटयलो. पार्लमेंटान आमचे कॉन्स्टिट्युशन जे पदाधिकारी जे आसा जशे आमचे प्रेसिडेंट, वायस प्रेसिडेंट आनी प्रायम मिनिस्टर हे कॉन्स्टिट्युशनाचे पदाधिकारी इन्चार्ज आख्खे देशाचे, आनी तेंचेर टिका करप आनी तेंचे हे करप जेंच्यांनी पळय तेंच्यांनी हे केला तसो TMCचो जो MP तेंच्यांनी मिमिक्री करून नाकाचे जे पार्लमेंटाचे भायर ते अनपार्लमेंटरी यूज जे पळय डेमोक्रेटीक अनडेमोक्रेटीक वर्ड्स जे यूज केला तो निशेध करपाक तेंच्यांनी ट्वीट केले जेन्ना ती मिमिक्री केली तेणें TMCचे हेणें तितलेंच न्हू आनी व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करतालो. व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करप म्हणजे तूं आख्ख्याक व्हायरल करप. राहुल गांधी जेचो पुत्र आमी हांगा उलोवपाचो आसा तेज्या बद्दल तेंच्यांनी ते हें केलां, आमी हो निशेध करता. जुवारी पुलाच्या दुसऱ्या लेनीचें उक्तावण आज 22 डिसेंबराक सांजेच्या 5:30 वरांचेर केंद्रीय महामार्ग आनी येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांच्या हस्तुकी जातलें. ह्याच वेळार जुवारी पुलाचेर जावपी घोळटे रेस्टॉरंट तशेंच पर्वरे उड्डाण पूल प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर बसयतले. जुवारी पुलावयल्यान आवासी प्रणाली वरवीं पर्वरे उड्डाण पुलाचो बुन्यादी फातर बसयतले. पर्वरे उड्डाण पुलाचें काम 18 ते 21 म्हयन्यांत पुराय करपाची मोख आसा. आनी इतल्यान हें खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.